पत्रकार बंधू आयिल्ले आसा तांचे सगळ्यांचे हांव स्वागत करता। आणि विशेष करून आजच्या पत्रकार परिशदेक हांवे जे व्यासपीठाचेर उपस्थित आसा ते आमचे अँथनी बार्बोस म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे एसटी मोर्चाचे उपाध्यक्ष आसात आणि तियात्र अकॅडमीचे ते प्रेसिडेंट आसात। तशेंच किशोर शेट जे आमचे आदले काणकोण नगरपालिकेचे उपनगराध्यक्ष आशिल्ले। तशेंच आमचे विनय तुपकी हे आमचे गोवा बायोडायवर्सिटी जे आसा ताचे काणकोणचे मुखेली आसात। आणि आज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक फाटलो हेतू फाटल्या कांय 2 दिसां पयलीं म्हणजे जो विषय अत्यंत हायलायट जाला आदले कला आणि सांस्कृतिक मंत्री गोविंद गावडे आणि एका वर्तमानपत्रामध्ये इलेक्ट्रॉनिक मिडियाच्या चॅनलाचेर त्यांनी मुलाखत दिली आणि त्या मुलाखतीक जे कांय विशय तांणी रेज केले आणि ताका संबंध म्हाका आसा ताची क्लियरिटी प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान जे म्हजे वेलविशर आसात जे गोंयभरची जनता आसात तांकां एक स्पश्टता क्लियरिटी येवची म्हणून हाची प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आसा। आतां एकंदर जर म्हजो प्रवास म्हणजे हांव ट्रायबल कम्युनिटीचे लिडर, गोविंद गावडे हो ट्रायबल कम्युनिटीचे लिडर, त्यामुळे थोडोसो प्रवास हांव सांगपाक सोदतां तुमकां म्हणजे सगळे गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय। हांवें म्हज्या आयुश्याचे म्हणजे हांव जेन्ना शिक्षक जालो म्हणजे 95 सालाचेर टिचर म्हणून हांव श्रद्धानंद विद्यालयात जॉइन जालो आनी त्या तत्म्यान एक सामाजीक जे आसा जे प्रश्न ट्रायबल कम्युनिटी सारके दिसताले म्हाका आनी त्या प्रश्नाच्या संदर्भात हांवें काम करपाक जाय ही भुमिका घेवन 96 पासून हांवें काम सुरू केलें। आनी 96 काम करता आसतना की पयलो लढो जो आमकां आशिल्लो तो गावडा वेळीपानी कुणबी आमकां एसटी स्टेटस दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी ताजो प्रारंभ जो आसा तो काणकोणच्यान जालो। म्हणजे काणकोणा आमचें अधिवेशन जालें जें गोंयभरचें म्हणजे गोमंतकाचे त्या वेळाचे संपादक शरद कारखाने आसूं दी, प्रभाकर ढगे आसूं दी, ह्या सगळ्या लोकांनी ताका प्रचंड एक उभारी दिली आणि ही चळवळ जी आसा न्ही ती ताका एक रूप घेवपाक लागलें। आनी त्या वेळाचेर म्हणजे 2000 सालांक मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर जे आसा ते मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी तांकां ती घटना लक्षांत आयली आनी त्या नंतर लगेच तांणी आमचे त्या वेळाचेर पंतप्रधान आसा अटल बिहारी वाजपेयी आनी अडवाणी जी उपपंतप्रधान आशिल्ले तांकां मेळोवन म्हणजे त्या डेलिगेशनाक हांव स्वताक आशिल्लो आनी तातूंतल्यान हो विशय आसा तो रिजॉल्व जालो आनी 2003 सालांक गावडा वेळीपानी कुणबी आमकां स्टेटस मेळ्ळो। आनी ह्या सगळ्या कामाक हांव आसतलो, हातून गांवकार आसतलो, पांडुरंग कुंकळकार आसतलो, अशे अनेक म्हणजे काशनाथ जल्मी आसतलो, बाबूसा गांवकार आसतलो, ह्या सगळ्या लोकांनी झोकून दिल्लें। म्हणजे आज जे बडबड करता ते कोण नासले हांव त्या वेळाचेर म्हणजे ही एक आसा। आनी सादारणशे 2003 सालांक गावडा वेळीपानी कुणबी आमकां स्टेटस मेळ्ळो आनी ताजे उपरांत ह्या सगळ्या मुवमेंटांतल्यान हांव 2005 सालांक आसा न्ही म्हणजे ह्या आमच्या काणकोणच्या लोकांच्या मदतीन ह्या सगळ्या लोकांनी म्हाका आनी भारतीय जनता पार्टीन म्हाका आमदार म्हणून जावपाची संदी मेळ्ळी आनी 2005 सालांक हांव विधानसभेत पावलो। आतां तो कालखंड आशिल्लो काँग्रेसचो सरकार आनी त्या कालखंडा भितर काँग्रेसच्या सरकारान जे विशय आमचे ते धसास लावपाक जाते जे मूलभूत अधिकार आमकां दिवपाक जाय आशिल्ले ते त्या वेळाचेर दिले ना आनी परत एकदां संघर्श करपाचो विशय सुरू जालो आनी बरोबर 2008 सालांक हांवें परत एकदां नवी कन्सेप्ट लक्षांत हाडलो रथयात्रा जे मूलभूत अधिकार ताची जाणीव 100% जे आसा ट्रायबल लोकांक कळचे म्हणून रथयात्रेचें आयोजन करपाचें आनी रथयात्रेचें आयोजन करपाची एक मिटींग आसा न्ही ती फोंडे तालुक्यांची म्हणजे थ्रिफ्ट हॉल जो आसा जे आमचे फायर स्टेशन आसा ताजे सकयल आसा आनी त्या मिटींग त्या हॉलाक मिटींग आशिल्ली आनी त्या मिटींगेक पयली फावट जो आसा न्ही गोविंद गावडे म्हाका मेळ्ळो आनी ताजें म्हाजें पयली फावट ताजें इंट्रोडक्शन जालें 2008 सालांत लक्षांत जाता आनी ताणें त्याच वेळाचेर सांगलें की तुवें जें काम केलें म्हणजे हाजे पयलीं आनी तूं ज्या तरेन करपाक सोदता आपूण प्रभावीत जाला आनी आपूण आज साकून जे आसा तुजे बरोबर हें सगळें काम करपाक तुजे बरोबर आसतलो अशें सांगलें आनी ताणें आपल्या कडेन पयशे ना पूण आपूण लोन काडून सुद्दां जे आसा न्ही आपूण 50,000 त्या सगळ्या मुवमेंटा खातीर आपूण समर्पीत करतलो हें ताजें वाक्य पयलें वाक्य आनी ते साकून 2008 पासून जी रथयात्रे साकून ताणें म्हजे कडेन घट्ट मैत्रीचो संबंध
म्हणजे एक धागो आसा न्ही तो मारलो आणि 2008 ते 2011 जे बार्डीचें आंदोलन पळयता खबर आसा जे बार्डी आंदोलन जालें ते पर्यंत आमी संबंद आमकां बरोबर घेवन आमी सगळे म्हणजे अनेक नेते लिडर जे आसा ते उठाच्या संदर्भात उठांतल्या स्थापनाक ते काम करता आसतना जे लिडर्स आहेत ते सगळे आमी बरोबर गेले आणि बार्डीचें आंदोलन पर्यंत जे आसा न्ही आमी सगळ्यांनी बरोबर काम केलां. आता 2012 परत जनरल इलेक्शन आयले आणि त्या जनरल इलेक्शनाक हांव आमदार जालो, हांव सरकाराचो मंत्री जालो आणि अनेक उठाचे जे लोक आशिल्ले पळय न्ही ते सत्तेंतल्यान भायर उरले. परत एकदा संघर्श सुरू जालो म्हणजे सत्ते खातीर जो पावर आसा न्ही पावरा खातीर आसा न्ही तो संघर्श सुरू जालो कारण हांव तशें उठाचो मनीस आसून ताका पावर दिवंक शकनाशिल्लो. म्हणजे कांय जाणांनी आपली आपली भुमिका त्या वेळाचेर काँग्रेस किंवा आनी अन्य पक्षांक तांणी घेतिली त्यामुळे वेगळ्या जर एक उठाचो संदर्भात जर लढ जरी आमी बरोबर दिलो जाल्यार विविध पक्षांक आसले कारण तांकां हांव पावर दिवंकच शकनाशिल्लो. त्या परत ती विशय सुरू जालो आणि त्यामुळे तात्वीक विशया खातीर म्हणजे त्या वेळाचेर हांव तसो पयलीं साकून उठाचो कोणूच नाशिल्लो. हांव पयलीं बऱ्याच वेळाचेर क्लियर केला उठाचो हांव मेंबर सुद्दां नाशिल्लो पण एक समाजाचें काम फुडें व्हरपा खातीर आसा उठाच्या त्या संघटने भितर हांव गेलो. मागीर तात्वीक मतभेद जातकच हांवें सांगलें की तुमचें आनी म्हजें पडचें ना त्यामुळे आमी हांगाच आमचो संबंध सोंपोवया आणि त्यामुळे बाकीचे प्रकाश होळी बाकीचे कोण आशिल्ले पळय न्ही ताणें आपली भुमिका घेतली आणि हांव सरकाराचो मंत्री म्हणून आसा न्ही काम करत गेलो. आणि हे काम करता आसतना फक्त एकमेव मनीस तो म्हणतो म्हणजे उठाच्या हातूंतलो तो केन्ना केन्ना तो काल म्हणटा पळय ताणें की गोडाक लागले जोमळो अशें म्हणजे गोड म्हणजे जोमळो खंय येता गोडाक खंय जोमळो येता म्हणजे तो केवळ ह्या सगळ्या ग्रुपांत तो एकमेव मनीस आसा न्ही. हांव मंत्री आसतना 2012 ते 17 पर्यंत आसा न्ही त्या गोडा घट्ट घासून रावलो लक्षात न्ही म्हणजे ताजे सगळे म्हणजे म्हजें ऑफिस पसून ते म्हजें घर पसून ते बाकी सगळे दारां तांकां ओपन आशिल्लीं लक्षात न्ही कारण तो म्हज्या ह्या सगळ्या आंदोलनाचो एक प्रोडक्ट आशिल्लो म्हणून हांवें केन्नाच म्हणटा तें. आणि ह्या काळाचेर सुदीन ढवळकर आसूं ती बाकीच्या सगळीं म्हणजे तो पयलीं काँग्रेसचो कार्यकर्तो मागीर तो इंडिपेंडंट जावलो त्यामुळे सरकाराची खंयचीच दारां ओपन नाशिल्लीं फक्त एकमेव रमेश तवडकराचें दार ताका ओपन आशिल्लें. आणि त्या खातीर त्या वेळाचेर हांवें सुदीन ढवळकर आनी दिपक ढवळकर हांचो रोश सिद्धांत जो आसा न्ही हांव म्हजेर घेतलो आणि हे सगळ्याक जगजाहीर आसा सगळ्यांक खबर आसा जे काणकोण मतदारसंघ ताजे परिणाम जे आसा न्ही आमी काणकोणच्या लोकांनी भोगले मरे आमी सगळे काणकोणकारांनी भोगले पूण आमी ते पचयले कारण कशें की आपले एक मैत्रीचे संबंद उरता बरे संबंद उरता आसा न्ही ते खंयच्या वेळाचेर तोडपाक जायना. पूण आमी 2017 उपरांत जो आसा न्ही असो एपिसोड जालो हांव सत्तेंतल्यान भायर उरलो आणि गोविंद गावडे सत्तेक पावलो. गोविंद गावडेचे बरोबरचे जे ओटाचे सगळे लोक आशिल्ले परत सत्तेक पावले म्हणजे जे ट्रायबल म्हणून जो पावर आशिल्लो म्हणजे एखादो कमिशन आसतलें एखादें कॉर्पोरेशन आसतलें ते 100% जे आसा न्ही पावर जो आसा न्ही गोविंद गावडे आनी गोविंद गावडेच्या लोकांक मेळ्ळें. आणि एक अर्थान जे आसा न्ही ते वाग जाले सामके म्हणजे सामके सगळो पावर तांच्या हातांत न्ही ते. आणि आमी हांव आनी बाकीचे म्हाजे लोक आसा आमी फाटल्यान उरले कांय हरकत ना. तो काळ 22 ते 17 ते 22 पर्यंत जो आसा न्ही तो काळ आसा न्ही म्हज्या आयुश्यांतलो अत्यंत कठीण काळ आशिल्लो. आणि त्या कठीण काळाक फेस करत जो आसा सामोरे जायत जे आसा न्ही त्या सगळ्या प्रकारच्या लोकांचे म्हणजे आमचेर करता ते म्हणजे तो उठा संघर्श पुस्तक जे आसा न्ही म्हणजे ह्या सगळ्या गजालींतल्यान म्हणजे हांवें म्हजें संपूर्ण आयुश्य दिलें आणि हांव ती विलन अशा प्रकारचे खूब गजाली जाल्यो. आणि तातूंत सोंसत आसा न्ही परत एकदां 2022 सालांत आसा न्ही परत इलेक्शन जालें हांव म्हाका तिकेट दिली हांव आमदार जालो हांव सभापती जालो आणि गोविंद गावडे मंत्री जालो बरोबर काय. आणि आज 2025 पर्यंत जो एपिसोड आसा तो जालो पळय आसा न्ही मागीर गोविंद गावडेची विधानां गोविंद गावडेचे बाकी हे सगळे जे आसा न्ही जो काय प्रताप आसा न्ही संबंद गोंयच्या लोकांनी पळयला. हांवें ताका हात आनी बोट सुद्दां ताका लावंक ना केन्नाच हें करूं ना. आणि हांवें वारंवार ताका मदींच्या काळांत जे आसा न्ही म्हजी भुमिकाय सांगली म्हाका मंत्री जावपाचें ना तुजें मंत्रीपद तूं सांबाळ वेवस्थीत. आणि तो अनेक वेळाचेर आतांय म्हणटा की दिल्ली पासून गल्ली पासून जे आसा न्ही हांवें म्हाका मंत्री जावपा खातीर केल्यो हांवें म्हज्या मुख्यमंत्र्याक हांवें सांगलां
म्हणजे पार्टीक सांगिल्लें हांवें अशा प्रस्तावाचे अनेक वेळाचेर तुमकां मुद्दय स्पश्ट केलें आसा म्हाका मंत्री जावपाचें नाशिल्लें, पूण पार्टीच्या संघटनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान रमेश टोका सारको मनीस भायर उरपाक जायना अशें पक्षाक दिसलें आनी त्या नंतरच म्हाका पक्षाच्या आदेशानुसार आसा मंत्रीपद घेवचें पडलें आनी आज म्हणजे हांवें ताजें कांयच नुकसान करिनासतना तो स्वताच्या तोंडान स्वताच्या कर्मान जो आसा न्ही आज सत्तेंतल्यान भायर गेला आनी आज तो म्हणजे वेगवेगळी म्हणजे तब्बल केन्ना 2000 कांय जे क्षण जे आसा ते 2008-9चे आतां 9चे आज साल कितलें 2025 म्हणजे 2007च्यो 8च्यो घटनेच्या संदर्भांतल्यान विधानां तो आज तब्बल जे आसा 15-16 वर्सांनी करता आनी म्हणून हांव आतां जे एक क्लियरिटी तुमकां सगळ्यांक दिता. तातूंतलो एक विशय जो आसा म्हणजे ताणें काल विधान करतना म्हणलें की रमेश तवळकर आपणें मळिल्ली वाट म्हणजे आपणे केल्ली वाटेचेर चलता अशा तरेचें एक विधान ताणें केलें. म्हणजे हांव सांगपाक सोदतां आदर्शवाद संघाची स्थापना जी मुळात 95 साला जाली. आदर्शवाद संघाची स्थापना 95 साला जाली आनी थंय साकून आमी जे वेगवेगळे सामाजीक कामां करत आयले. आतां गोविंद गावडे म्हाका तब्बल म्हाका दिसता 2008 मेळ्ळा, तब्बल म्हाका सादारण 13 वर्सां उपरांत तो मेळ्ळा म्हाका. म्हणजे हांवें जर 2005 96 काम सुरू केल्लें आनी तो जर म्हाका 13 वर्सांत जर मेळ्ळें आसत जायत न्ही ती 13 वर्सांनी म्हणजे हांव ताका वळखयत नासतना जर ताणें जर आपणी मळिल्ली वाटेचेर हांव जर चलता म्हणटा आसत जर जायत न्ही जाल्यार मागीर तो कशा स्वरुपान तो येतालो काय वाट मळोवपाक. म्हणजे एक देवताराच्या स्वरुपान येतालो काय न्ही काय एखाद्या आनी कोणाच्या स्वरुपान येतालो काय न्ही फॅक्ट न्ही तो. म्हणजे तो ताजें संशोधन जें आसा न्ही की आमी ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या जनतेन करचें. आतां दुसरी घटना जी आसा की तो म्हणटा लोकोत्सवाची कल्पना आपल्याली, लोकोत्सव म्हणटा आपणें केला, आपणें शिकयला म्हणटा. आतां लोकोत्सव जर ताणें केलो म्हणटा आसत जायत न्ही. लोकोत्सव हांवें मुळात जसं 2000 सालांत सुरवात केलो. ल्हानसो लोकोत्सव सुरवाती कन्सेप्ट म्हणजे संस्कृतीचें संवर्धन करप असो एक विशय जो आसा ल्हानसो विशय आमी तो घेवन फुडें गेले आनी हो विशय आज त्या विशयाक 25 वर्सां जाता. आनी गोविंद गावडे म्हाका मेळ्ळो केन्ना 2008 मेळ्ळो. म्हणजे 2000 साल ते 2008 साल पर्यंत आसा जितले लोकोत्सव जाले त्या लोकोत्सवांत गोविंद गावडे खंय आशिल्लो. अदृश्य वस्तू येतालो काय न्ही, देवतार जावन येतालो काय न्ही, गाणी कोण जावन येतालो काय न्ही, ताजी एक क्लियरिटी गोंयच्या जनतेक तांणी दिवपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका दिसता. ताजे फुडें वचून तो म्हणटा की बलराम शिक्षण संस्था म्हणून तो बऱ्याच वेळाचेर बलराम शिक्षण संस्था आपणें सुरू केली. बलराम शिक्षण संस्थेक आपणी मदत केली, आपल्यामुळेच ती संस्था फुडें गेली. आज बलराम शिक्षण संस्था जी 8 आस्थापनां चलता म्हणजे 2 प्री प्रायमरी, 2 प्रायमरी, 2 हायस्कूल आनी 2 हायर सेकंडरी अशा प्रकारचो व्याप आनी जवळ जवळ 1000 पेक्षा चड भुरग्यांक आमच्या बलराम शिक्षण संस्थेक शिकतात. आनी त्यामुळे ही बलराम शिक्षण संस्था 2007 सुरू जाली. आतां 2007 सुरू जाली संस्था आनी तो मेळ्ळो म्हाका 2008. म्हणजे ताच्या आयडियेन जर हांवें जर ती संस्था सुरू केल्ली आसत जायत न्ही जाल्यार 1 वर्सा पयलीं तो ताजी आयडिया खंयच्यान हांवें घेतली काय. मागीर परत एकदां म्हणटा की तो असो देवतार बी जावन म्हाका ती संस्था सुरू करपाची आयडिया दितालो काय न्ही अशें एक असो विशय येता. आनी त्यामुळे जर ताणें जर अशी जर ताणें मदत केल्ली आसत जाल्यार हांव अशें म्हणन प्रियोळ मतदारसंघाचो आमदार 2 टर्म आमदार म्हणजे तो मुळात तो आमदार जालो मंत्री जालो मागीर परत सेकंड टर्माक तो मंत्री जालो म्हणजे जवळ सादारणशे 8.5 वर्सां तो मंत्री आसा. आनी जर आपल्या मतदारसंघाच्या लोकांक एक अंगणवाडी सुद्दां तो सुरवात करूंक शकलो ना आसत जायत न्ही. सादी अंगणवाडी सुरवात करूंक शकलो ना. आनी जर ताणें जर म्हाका ह्या येदोळे 8 संस्था सुरू करून जर येदें मोठें काम करपाची जर म्हाका ताणें प्रेरणा दिवपाची तो काणकोणा खातीर जर व्यथीत केल्ली वेळ घालेली आसत जायत न्ही जाल्यार ताणें म्हाका क्लेम करची की आपणे 8 संस्था स्थापन करपा खातीर सगळ्या प्रकारची मदत आपणे केल्ली आसा. आनी त्यामुळे म्हाका गरज पडत जायत न्ही हांव ताका म्हाज्या संस्थेचे चेअरमॅन सुद्दां करता. इतली मदत केली जाल्यार करूंकच जाय न्ही. तो मदीं म्हणटा की आपणें ताका आर्थीक मदत केली. हांव म्हणटा तो प्रोजेक्ट
हो आश्रम स्कुलाचो प्रोजेक्ट 2010 सालाक म्हाका अप्रुवल मेळ्ळें. म्हणजे त्या वेळाचेर दिगंबर कामती सरकार आशिल्लें. हो केंद्राचो प्रोजेक्ट आणि बरोबर 2012 जेन्ना हांव मंत्री जालो त्या वेळाचेर ह्या प्रोजेक्टाचें काम सुरू जालें. आणि ते गती जर त्या हांव मंत्री आसता पर्यंत थोडीशी गती आशिल्ली. मागीर परत थोडेशें म्हणजे म्हजें त्या वेळाचें सरकार मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांचे थोडेशे टसल असले कारणान जे आसा न्ही की थोडीशी ताका मंदी आयली. आणि त्या वेळार तो म्हणटा की आपणे म्हणजे 9 कोटी रुपया दिले. म्हणजे मुळात ती सँक्शन करता आसतना म्हणजे काँग्रेसचें सरकार आसतना त्यानंतर हांव मंत्री आसतना ताजे पूर्णपणे आराखडो बाकी सगळो जो आसा तो केलो. आणि करून जे आसा न्ही म्हणजे एखादो म्हणजे सरकारी कंटिन्युअस प्रोसेस न्ही म्हणजे म्हणजे एखादो प्रोजेक्ट जो जाता म्हणजे आज दुसरी सरकार आसा तो जावचें ना अशें आसतना जावचें ना. म्हणजे त्या वेळाचेर त्या प्रोसेसा भितर जे आसा न्ही त्या प्रोसेसा भितर आमी तो 9 कोटी दिले म्हणटा आसा न्ही ताणें त्या सरकाराच्या प्रोसेसान दिले काय ताणें आपल्या खिशाल्यान दिले हे थोडेशें क्लियर करपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका दिसता. तिसरो तो म्हणटा चवथी वेळार म्हणटा की आपल्यो म्हणजे रमेश तवडकाक म्हणजे निर्णय घेवपाची क्षमता ना. म्हणजे हांव शाणो साकून म्हणजे सामाजीक काम सुरू केलां. 2005 आमदार जाला, 2007 आमदार जाला, 2012 आमदार जाला, 2022 आमदार जाला. म्हणजे निर्णय जर घेवपाची म्हजे कडेन क्षमता नासत जर जायत न्ही म्हज्या काणकोणच्या मतदारसंघाचे लोक म्हाका निवडून दिनाशिल्ले निर्णय. म्हणजे म्हज्या लोकांचे एक म्हजेर विश्वास आसा. तूं कोण सांगपी म्हाका निर्णय घेवपाची क्षमता ना म्हणून सांगपी तूं कोण, तूं म्हजो कोण तें ताणें क्लियर करचें. आणि आज पर्यंत जे आसा न्ही की जे विशय जे आसा न्ही की आदर्शवक संघ म्हणात, बलराम शिक्षण संस्था म्हणात, की आज श्रमदामा सारखे विशय म्हणात, लोकोत्सव सारखे विशय म्हणात, राजकीय क्षेत्रांत हांव 4 फावट आमदार जालो. हे जे विशय इतलो बरें हांगा पावलो आसा न्ही तो निर्णय घेवपाची म्हजे कडेन क्षमता ना म्हणून हांगा पावलो काय ती ताची एक क्लियरिटी गोविंद गावडेन खरी दिवपाची गरज आसा. ताजे फुडें वचून जे आसा न्ही ताजे फुडें वचून जे आसा न्ही म्हाका तो कितलो महान जो आसा आमकां थोडें सांगपाक जाय. म्हणजे तो कितलो व्हडलो म्हणजे हांवें ऑब्जर्व केलें त्या दिसांनी ह्या सगळ्या गजालींतल्यान की तातूंतल्यान एक गजाल आमकां खबर आसा. बऱ्याच वेळाचेर ताणें स्टेटमेंट केला की सुदीन ढवळीकाराक की निवडून हाडप, आमदार करप, ताका मंत्री करप हें सगळें आपणें केलें म्हणटा. तुमी आयकूना केन्ना प्रेसाक जालें तें मदीं तुमी आयकलां मध्यंतरी ताणें सांगलें की सुभाष शिरोडकर जो आसा आतां म्हणजे WRD मंत्री आसा ताका निवडून हाडपाचें काम आपणें केलां. ताका निवडून आपणें दिला. ताका म्हणजे निवडून दिले आज अर्थात तो मंत्री जावपासून ताजो रोल आसा. मध्यंतरी ताणें अशें एक विधान केलें की मुख्यमंत्र्याक सुद्दां ताका मुख्यमंत्री करपा खातीर जे आसा न्ही तें आपणें केलें म्हणटा. म्हणजे 40 जाण आमदार मेळून आमदार करता जे सत्तेक जे आसा कोण पावरांक जे लोक आसा लीड करता ते आमदार करता. तो म्हणटा आपणेंच केलें म्हणटा. ताचे फुडें वचून रमेश तवडकार जे आसा न्ही तो फुडें फाटी म्हणटालो की रमेश तवडकार आमदार करपाक म्हजीच भुमिका. म्हणजे रमेश तवडकार आमदार करप आज सभापती करप सुद्दां फुडें वचून तो एखाद्या म्हणटलो कडेन एक म्हणलें आसतलें ताणें 39 आमदारांसून तो निवडून हाडूंक शकता. हेजें मोठें महान व्यक्तिमत्व आसा अशें म्हणटा. आनी मध्यंतरी आमकां खबर आसा आज म्हणजे जे आमी भारत देश स्वतंत्र जावचे पयलें जे हुकुमशाही राज्य आसतालें आनी हुकुमशाही राज्यान हांगा शहाजानान जो आसा न्ही की ताजमहल आपल्या बायले खातीर बांदलो. आज लोकशाही राज्य आणि लोकशाही राज्याक सुद्दां जे आसा ताणें ताजमहल बांदलो. खबर आसा सगळ्यांक लोकशाही राज्यान सुद्दां ताजमहल बांदलो. म्हणजे अशा तरेचें एक ग्रेट व्यक्तिमत्व अशें गोविंद गावडे म्हणल्यार अतिशय जावचें ना. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की अनेक जे विशय जे आसा त्या विशयांतल्यान लक्षांत येता जे ताणें विशय मांडले मांडटा आसतना आनी एक तो विशय दवरलो
श्रमदाम जो विशय श्रमदामाचे तो उलयलो. श्रमदाम हो विशय आसा न्ही गोंयच्या संबंध जनतेन एक्सेप्ट केला, मानून घेतला आसा. म्हणजे श्रमदाम हो विशय गोर गरिबाचे म्हणजे आमी म्हणजे गांवांतले गांवपण मनीसपण आणि गांवच्याच मनशाक जगोवपाचो हो एक आमचो विशय आसा तो आमी घेवन वता. आणि श्रमदामांतल्यान वॉलंटरी बेजाचेर आमी सगळें करता आनी तो ताजेर सुद्दां क्रिटिसायज करता. म्हणजे म्हाका दिसता की ताका खंयच्या अर्थान तो त्या श्रमदाम कन्सेप्टाचेर क्रिटिसायज करता तें म्हाका खबर ना. ताजे एक संशोधन आमी सगळ्यांनी करपाची गरज आसा अशें दिसता. त्यामुळे ह्या सगळ्या गजालींतल्यान अशें दिसता की म्हणजे एक काजुलो आसा पळय न्ही, काजुलो खबर आसा तुमकां, झाडाचे आसता काजुले, तो काजुल्याक दिसता अशें जग सगळें प्रकाशमय आपुणूच करता. जग म्हणजे इल्लोसो प्रकाश तो पण ताका सगळें जग आपूण प्रकाश करता. अशा प्रकारच्या म्हणजे संपूर्ण गोंयचे जितले प्रश्न, जितले आदिवासी समाजाचे प्रश्न बाकी सगळे म्हणजे बाकी लोक शून्य आणि आपूण एक व्हडलो काजुलो आपूण सगळो प्रकाशमय करता अशा तरेच्या धुनीक तो आसा. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की आज खरी म्हळ्यार खऱ्या अर्थान गरज तो एक व्हडलो कलाकार तो सदां मानता मरे तो स्वताक व्हडलो कलाकार आर्टिस्ट सगळ्या प्रकारची भुमिका करत तो आयला. सगळ्या प्रकारची भुमिका ताणें केला आणि कलाकार ताजे नसान ताणें भिंजलेलो आसा. आणि ते करता आसतना मदेंद्र आनीक ताणें म्हणलें की भाई जो एक विशय जालो पळय ताणें त्या हातून म्हणल्या म्हणजे ताणें ती भाई म्हणटा आसतना मनोहर पर्रीकर मनोहर भाईचेर ताणें ती क्रिटिसिजम मिमिक्री केली म्हणटा. म्हणजे हांव आनी बाकीचे भारतीय जनता पार्टीचे लोक मनोहर पर्रीकराक मनोहर भाईक आमी मानपी लोक. मध्यंतरी थोडोसो जर आमचें टसल जरी जालें जाल्यार हांव सुद्दां येदें मोठें काम करपाक शकलो, मनोहर भाई मुळेच करपाक शकलो. म्हणजे शिक्षण संस्था आनी बाकी सगळें म्हणजे फाटल्यान खंबीरपणे उबो आसता की कांय कारणास्तव 2017 जरी विशय जरी जालो परत 2019 परत स्ट्रक्चरान आयलो आनी तातूंतल्यान हांव परत एकदां ह्या सगळ्या सामाजीक कामाक आसा न्ही उबो रावलो आसा. आतां अशा स्थितीन जी आसा न्ही जर ज्या मनोहर पर्रीकरान ताका तो अपक्ष आसतना सुद्दां ताका मंत्री केलो, ताजे नंतर तो ताका पार्टीक हाडलो आनी परत मंत्री केलो आनी त्याच मनशाचेर तो मिमिक्री करता. म्हणजे तो व्हडलो कलाकार म्हणजे येदे मोठ्या मनशाचेर सुद्दां तो मिमिक्री करप आनी म्हणजे ज्या मनशान आपल्याक मदत केली आसा त्या मनशाक विसरप. त्यामुळे हांव अशें गोमंतकी जनतेक हांव सांगपाक सोदतां, गोंयच्या जनतेक हांव सांगपाक सोदतां तरी सुद्दां 2 फावटी ताका प्रियोळ मतदारसंघाच्या लोकांनी ताका निवडून दिले, बरोबर न्ही, आमदार केलो, मंत्री केलो, बाकी सगळें. म्हणजे ती ताजी कलावृत्ती कलाकाराची जी आसा न्ही ती प्रियोळ मतदारसंघा लोकांक बरी खबर आसा, गोमंतकेक आसा. आज हांव आसा आर्ट आनी कल्चर मंत्री म्हणजे ताका गरज आसा जाल्यार हांव गोमंतकी जनते कडेन एक पडताळून पळोवया आमी ताका कला क्षेत्रांतलो आसा न्ही गोमंतकी भूषण बी असो पुरस्कार दिवया आमी ताका येदे मोठे दिव्य काम करत आसा. दिल्यार बरीच म्हाका दिलें जाल्यार जाय ती ताका एक स्टेटस मेळटलो अशें दिसता म्हाका. आनी ताची खऱ्या कामाची ताणें केल्ल्या कामाची चीज जी जातली. त्यामुळे हांव जें उलयल्लें आसा न्ही हांव आतां प्रेस कॉन्फरन्स मानले पाहिजे म्हणजे ज्या लोकांनी म्हजेर 2012 साकून जे प्रेस घेवपाक सुरवात केल्ली हांवें आज पर्यंत केन्नाच तोंड उगडना, केन्ना पळयलें तुमी हांव केन्ना ते खंयच्या विशयाचेर हांव उलयलां हांव केन्नाच उलोवंक ना. आनी आज ही म्हाजी शेवटची प्रेस आसली. ज्या गोविंद गावडे म्हणजे ट्रायबल कम्युनिटीचे लिडर अनेक जण म्हाजे विरोधाक अशें त्या लोक म्हाजें हें करतले ती म्हाजी शेवटची प्रेस आसतली. हाजे नंतर आनी हांव प्रेस केन्नाच घेवंक ना. म्हणजे कितलेंय करात हाती चाले आपली चाल. म्हणजे आज म्हाका म्हणजे श्रमदामा सारके बाकी सगळें काम करता आसतना आज गोंय सरकारान जबाबदारी आसा. ह्या जबाबदारीच्यान म्हाका खूब काम करचें आसा. आनी ह्या मुळेच हांव अशें तुमकां सांगता की म्हजी शेवटची प्रेस कॉन्फरन्स बाकी कोण हाजे फुडें जर कोणी कितलोय जे बडबडलो म्हजे विशय विशय भरपूर आसा. हांव तांचे वैयक्तीक हांव अशें केन्नाच करता जे म्हाजे विशय संबंदीत ताणें केले त्याच विशयाचेर हांव खुलास करता. त्यामुळे हाजे नंतर खंयच्याच प्रकारची प्रेस हांव घेवचो ना आनी खंयच्याच प्रकारचे विशय म्हणजे तुमी जरी कोणी कितले जर उखलून काडपाचे प्रयत्न केले आज कशें जेन्ना 12-13 वर्सांनी जेन्ना एखादो विशय जेन्ना उखलून काडटा आसा न्ही तुका दिसना मेल्ली मडी आसा न्ही ती उखलून काडटा अशें दिसता. 12 वर्सांनी तो एखादो विशय ते उखलून काडटा आनी तो ताजें कारणच अशें
की म्हाका इन्स्टिगेट करपाचे प्रयत्न करता. हांवें म्हणजे प्रोवोक जावचें ह्या सगळ्या गजालींतल्यान. हांव हाजे फुडें खंयच्याच प्रकारचो प्रोवोक जावचो ना. ह्या खंयच्याच प्रकारचें जे तुमी कोण विशय करता तांकां उत्तर दिवपाक हांव बांदिल्लो ना. आनी गोंयच्या सबंद जनतेक हांव सांगता की लोकांक दिसतालें की हांवें म्हाका अनेक जाणांनी फोन येताले तुवें हांवें इन्स्टिगेट जावचें न्ही. हांव इन्स्टिगेट जालो ना, अजिबात ना. फक्त हे शेवटचे जे कांय विशय आसा न्ही ते लोकांक सारके वचचे. बलराम शिक्षण संस्थे समजून वचचे, आदर्श युवा संघा समजून वचचे, लोकोत्सवाच्या समजून वचचे. ताणें जर अशें म्हणलें आसा तर जायत न्ही ताका हेंच खरें कितें दिसतलें तें खोडून काडपाचें असो प्रयत्न आसा. आनी म्हाका दिसता एक तर ताणें सबुरीन हें सगळें घेवचें आनी घेनासता तर जायत न्ही. आमी ताका ताच्या हाका जो कितें उलयता न्ही ताका आमी उत्तर दिवपाक आनी परत रिप्लाय करपा खातीर आमी बंधनकारक ना. प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक तुवें पार्टीचें परमिशन घेतलां कितें प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कितें लास्ट फर्स्ट एंड लास्ट हें घेवपाक कितें परमिशन बी घेतलं ना. परमिशन पार्टी हो विशय आसा न्ही, हो विशय आसा न्ही वैयक्तीक आसा. म्हज्या बलराम शिक्षण संस्थे संदर्भात आसा, म्हज्या आदर्श युवा संघा संदर्भात आसा, म्हज्या लोकोत्सवा संदर्भात आसा, म्हज्या एकंदर जो आसा न्ही ताणें म्हणलें निर्णय घेवपाच्या क्षमते संदर्भात. अरे आज जर म्हाका हांव सामान्य कॉमन मनीस आसत रे घडये हांव आसत कॉमन, हांव व्हडलो मनीस न्ही, पण म्हाका म्हाज्या कार्यकर्त्यांनी म्हाज्या लोकांनी व्हड केल्लें आसा. म्हाका म्हजी जर वैचारीक जे फीड जे दिल्लें आसा म्हजे अफाट प्रेम करणाऱ्या अशा लोकांनी दिल्लें आसा. आनी त्यामुळे तेन्ना हांव व्हडलो मनीस न्ही, म्हाका लोकांनी व्हड केल्लें आसा. म्हणजे तो जो म्हणटा आसा न्ही वैचारीक प्रगल्भता हें तें निर्णय घेवपाचें क्षमता आसा तो एखाद्याक व्हडलो आसत कळ्ळें. तो ताच्या जाग्याचेर व्हडलो आसा, हांव म्हाज्या जाग्याचेर व्हड आसा. तुम्ही दोघे एकाच पार्टीतले, तुम्ही पार्टी पक्ष अध्यक्षाकडे पण तक्रार केल्या त्याची नाही या विशया संदर्भात तक्रार बी केल्ली आसा ना. आणि त्याने आता भाईचेर उलयला म्हटलं तुम्ही बायचेर ऍक्शन घेतली तो विषय जो विषय म्हज्या संदर्भात आसा न्ही तो विशय हांवें क्लियर केला. जो विशय जर एखादो आमच्या वरिश्ठ नेत्याचे उलयता आसत जायत न्ही तो पक्ष निर्णय घेतलो आसा. आज जर तो ह्या सगळ्या गजालींतल्यान भायर आसत तर जायत न्ही, कारण त्या अशा प्रकारची विधानात्मक भायर केलो आसा. भारतीय जनता पार्टी एक शिस्तबद्ध पार्टी म्हणटा, त्यांना पार्टी खंय ऍक्शन घेवची कशें दिसता कोणते ह्या विशया संदर्भात आसा पळय कशें तशें की कारण कितें आसता पक्ष जितलो व्हड जाता पळय सायन खूब प्रकारचे लोक येता आनी त्यामुळे पक्ष जो आसा न्ही ताका योग्य तरेन सगळ्याक बरोबर घेवन वचपाचो प्रयत्न करीत आसता. कारण संकुचित जर पक्ष जर इल्लोसो दवरलो आसत ताची जाल्यार तो तसो पक्ष वाडचोय ना. पण तवडकर बाब एक प्रश्न आहे की लास्ट एक वीक जालो ते 2 प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. आयज तो म्हणटा ही लास्ट प्रेस कॉन्फरन्स लास्ट माझी हांव सांगता फाटल्या दिसान ते प्रेसाचेर रिपोर्ट काडलो. पण ते तुवें म्हणल्यार प्रेसान अशें केलें तशें केलें तो हांवें सगळ्या बाबतींत सांगू ना. करेक्ट लेट मी बी क्लियर. फाटल्या दिसान प्रेस आयज तूं तुज्याच आमदारा वॉट सिग्नल डज इट सेंड म्हणजे तुमच्या भितरूच तुवें देंवचार म्हटलो वेट लेट मी फिनिश ते देंवचार म्हटलो ते म्हटलो शाहजहान जे विषय वेट लेट मी फिनिश शाहजहान एका टायमार जो ऑपोजिशन उलयतालो आयज तूंच ताका शाहजहान हांव सांगता फॅक्ट म्हणजे ते करेक्ट कर तेणें करलो भायले कोण म्हणटा ते सारकें कर तुवें म्हटलं ते सो यू जस्टिफायड ऑपोजिशन एमएलए स्टँड या विशया संदर्भात पार्टी योग्य तो निर्णय घेतली. सगळ्याच विशयांक मरे हांवें जाप दिवपाची गरज ना. हांवें दिवपाची गरज ना. पार्टीचे वरिश्ठ आसा आमगे स्ट्रक्चर आसा. तुवें म्हणलां की जेन्ना तूं मंत्री आशिल्लो गोविंद गावडे तुवें तुजें सगळें ऑफिस ओपन आशिल्लें सगळें ताका लागून फुडल्या इलेक्शनाच्या वेळार आपल्या काणकोणकाराक ते कितें सोंसपा पडटा एक्झॅक्टली कितें जालें कारण कितें ना त्या वाजे कितें जालें त्या वाजे परिस्थिती आशिल्ली की सुदीन जवळकाराक दिसतालें हांव ताका पूर्ण प्रोटेक्ट करता आनी त्यामुळे विजय पै करता किंवा बाकीच्या सगळ्यांक अशें मागीर शेवटी ते न्ही राजकारण न्ही ते शेवटी तूं हें करतलो हांव तें करतलें लक्षांत त्यो गजाली घडल्यो आनी त्यो गजाली आमी स्विकारल्यो तकलेर घेतल्यो त्या कारणान. सो 2017 तुका तिकेट न मेळपाच्या हातूंत
होय एक ना खातो. तो एक कापय विषय अनेक असतले पण तातलो होय एक भाग आसा. ह्या प्रेस कॉन्फरन्सात सुदीनाकूय तूं कितें मेसेज पावोवंक सोदता कितें? कितें म्हणटा सुदीन गावडेकर असो जालो तसो जालो म्हणटा पळय. नाही नाही हांव जे उलयला तेच हांव उलयला त्या तूं उलयला तेच जी जी गजाल उलयला तीच उलयला. हेचे मातशें क्लॅरिफाय कर. देंवचार म्हणटा की म्हणून इगल स्पिरीट आयला. पळय एक गजाल मरे लक्षांत दवर. देर आर दोन स्पिरीट आहा. पळय एक गजाल लक्षांत दवर. एक हांव तूं समजून घे तुमच्या पार्टीन आहा. ऐका रे समजून घे पयलें. म्हणजे एक गजाल लक्षांत आसा 13 वर्सां पर्यंत एखादो म्हणजे आदर्श संघाची स्थापना अरे म्हणजे ताणें वाट म्हळ्ळी कोण आमी आमची धारणा आसता कोण तरी देव म्हणून दिता कोण तरी देवचार म्हणून दिता आतां कोण खबर ना तुका खबर ना तुवें म्हटलें मरे देवचार कितें म्हणटा अरे तेच सांग तुका कोणें केल्ली खबर ना ताजें रूप खंयच्यातलें खबर ना म्हणटा. एसटी कम्युनिटीतले येदे म्हणजे तुम्ही दोघी जण विचारवंत बुद्धवंत आणि व्हडल्या हेचे धर्तरीचे पॉलिटिशियन. अरे हांवें सांगलें तुका हांवें 2012 ते आतां पर्यंत आसा खंयच्याच प्रकारचे हांव प्रेस घेवना. तुम्ही ऑफिशियली पार्टी कंप्लेन केला तुमच्याच आमदाराच्या आमी कंप्लेंट मांडली आसा. मांडल्या. येस ओके आनी एक विशय म्हणटा हय सांग. पूण तूं खूब ते पत्ता तूं प्रियवर दिसता म्हणटा ताका म्हणून बेजार जालो आसता म्हणून तूं प्रियवर दिसती पडटा. हांव आख्या गोवाभर आसा हांव पेडणे वचून काणकोण आसा. सो फाल्यां ताणें पळय म्हाका आयलून कोण हरकत ना कोणें पळय एखादो मतदारसंघ आसा न्ही एखादें राज्य आसा ते एकट्या समज काणकोण आसा की म्हजी बापायची प्रॉपर्टी दी हांव एकटाच रावपाचें पेडणे श्रमदाम हो कन्सेप्ट आसा आमी पेडणे वचून काणकोण सुरू केला तुका बरा मारची आनी तातूंत खंयच्याच प्रकारचे राजकारण ना. तो गोर गरीब सामको सगळ्यांत लास्ट मनीस आसा तोच आमच्या ह्या सगळ्या विशयांत पॉलिटिकल रिझर्वेशनाचे बी तुमचे चालू असता. मागीर कितें पॉलिटिकल विशयांत तिथं मारता. रमेश भाऊ तू परत कित्याक म्हणटा की हे लास्ट म्हणून तुका मिनिस्ट्री नाका आशिल्ली ही पार्टीन दिली आनी आपण घेतली. ना हांव क्लियर केलें मरे. बट तुका केन्ना नाका आशिल्ली तुका. कितें म्हजे फर्स्ट टाइम एक एमएलए हांगा मेळ्ळो पावर आनी तकलेर घातली. पळय म्हजे सिद्धांत कितें आसले की आतां इलेक्शन जें आसा न्ही 1.5 वर्साचें उरलां. 1.5 वर्सां भितर 2 इलेक्शन आसा झेडपी इलेक्शन आसा म्युनिसिपल इलेक्शन आसा. त्यामुळे ह्या काळा भितर एखादो लोकांचे मंत्री घेतलो की अपेक्षा आसता ते काम करपाचें म्हणजे ताका 2 इलेक्शनां आनी त्या नंतर लास्ट शेवटची जी आसा न्ही 4 म्हयने जे आसा ते कोणाक दिसपाक मेळना. लास्ट 4 म्हयने मेळना. म्युनिसिपल इलेक्शनाक 2 म्हयने गेले परत आनी 2 म्हयने गेले. So you are ready to sacrifice फाल्यां कितें जाल्यार पार्टीन सांगलें बाबा मातशें बोवाळ कितें जाता. कितें Are you ready to sacrifice this position in the interest of the party? So We tell you to please step down. कितें मंत्रीपद सोडपाचें हांव एक वेळ आनी ते विषय म्हणलं परत घेऊया खंयचे तरी पत्रकाराक मुलाखत दिता असं म्हणलं असंतोशी हांवें सांगलें बरें की माती सुद्दां म्हाज्या हातांत दिली आसा ते काल म्हणना माती सुद्दां म्हाज्या हातांत हांव बंद करता. फाल्यां तुका देवला माणसालो बघितलो हय गोविंद गावडे म्हणला की तुम्ही सभापती असताना पक्ष निर्णय चुकी घेतले कोणा मेळटा नोटीस